नेहरूची जी माइंडसेट तयार जाल्ली अबाउट गोवा, इट वॉज लार्जली बिकॉज ऑफ इनपुट्स गिवन बाय काकोडकर. नेहरू 1963 वर्सा गोंयांत आयला आनी ताणें व्हेरी क्लियर सांगला की गोंयांत एक डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इज कमिटेड टू प्रिजर्व इट. काकोडकरान हो कन्सिस्टंट स्टँड घेतलो, खंयचो आमकां मर्जर नाका. म्हणजे एक वटेन डॉक्टर जॅक सिकेरूय स्टँड घेतालो युनायटेड गोवन्साचो लिडर म्हणून, दुसरे वटेन तो स्टँड घेतालो. ताणें एक रेजोल्युशन पास केलें आनी त्या रेजोल्युशनांत कितें म्हळें की देर शूड बी ए मेकॅनिजम टू एसर्टेन द विशीस ऑफ गोवन्स ओन्ली ऑन द इश्यू ऑफ मर्जर. खरें म्हणत जाल्यार रेफरंडम वापरपाचो, कित्याक रेफरंडम रेफरंडम जाता तो ह्या पासत आनी रेफरंडम हें उतर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक नाका आशिल्लें, कित्याक काश्मीरांत ते मागताले आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ना म्हणटालो. म्हणून हांगा जर केलें तांकां मेळटलें आशिल्लें प्रेसिडेंट आहा म्हणून पळय. थंय प्रॉब्लेम आयलो होम मिनिस्ट्रीक की हाका नांव कितें दिवचें, मेकॅनिजम म्हण तें उतर वापरून कोतायना कायद्यात. ओपिनियन पोल कायदो जालो आनी तो कायदो पार्लमेंटान नोव्हेंबरान पास केलो. सरकार एका पक्षाचें उरता, तोय इलेक्शन लडयता, विरोधी पक्षूय लडयता. पूण हांगा केंद्रान सुचयलें की सगळें फेर जावचें, ह्या पासत बांदोडकरान रेजिग्नेशन दिवचें म्हणून. आनी हांवें आयकली ती खबर अशी की मागीर पळयत जाल्यार ते महाराष्ट्रांतले मेंटॉर्स आशिल्ले, दे ब्लेम्ड हिम की तुवें हय म्हणपाचें न्हय म्हणून. पूण ताणें मे बी आउट ऑफ इग्नोरन्स ऑर आउट ऑफ हें कितें गुडविल की फेर प्ले आसचो, लेवल प्लेईंग फील्ड आसचें आनीक दोगांनी आपआपली मतां घालचीं. 16 तारखेक मतदान जालें. मतदान पिसफूल, कसलें वायलन्स ना, कांय ना, सारकें पिसफूल. आनी थंय बी युनायटेड गोवन्साचो रोल बरो आसा. आनी तो रोल कसलो, सगळ्यांनी केलो म्हणटू, पूण तांचो रोल जाता तितल्या चड वोटरांक वोटींग करूंक लावपाचो. ऑलमोस्ट 99% हिंदूज वॉन्टेड मर्जर. म्हणजे कोताना नो मेंबर ऑफ कॅथलीक कम्युनिटी एवर आस्क फॉर मर्जर. म्हणटकच तांकां कन्वर्ट करपाचो प्रॉब्लेमूच नाशिल्लो, वो कन्विन्स करपाचो प्रॉब्लेम नाशिल्लो. प्रॉब्लेम आशिल्लो तो हिंदू समाजाक. इमोशनली इतले चार्ज आशिल्ले की आयकूंकूच तयार नाशिल्ले. आमकां फोंड्यां गेल्यार मिटींग घेवंक दिना आशिल्ले, कित्याक ते हिंदू डॉमिनेटेड एरिया न्ही ती, आनी बांदोडकराचो तो स्ट्रॉंग होल्ड सारको. रस्त्या वेल्यान पास जातना दार उक्ती गाडयेचें आसत जाल्यार तांतयां आनी टोमाटो मारताले. मिटींग दवरली जाल्यार म्हऱ्यांत येवन पिकअप हाडून दवरताले आनी मोठ्यान व्हडल्यान पदां लायताले, महाराष्ट्र माझा, महाराष्ट्र माझा म्हणून. आनी सरप्रायझिंगली त्या वेळार आमचो आज आमदार आहा तो रवी नायक आमचे बरोबर, तो तरणाटो तेन्ना, तो अगेन्स्ट मर्जर. मागीर तो एमचीच गेलो आनी मागीर विचारनाका. सो ते पॉलिटिक्स की ते कॉन्फिडंट आशिल्ले आमी जिखतले म्हणून. कोण महाराष्ट्रवादी कॅम्प अशें बसून म्हणटात की थंय महाराष्ट्रांत एक रथ तयार केल्लो गोंयांत हाडपाक. पुरुषोत्तम काकोडकर जी जो काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट ऑफ प्रदेश काँग्रेस त्याचो कॉन्ट्रिब्युशन आसा म्हणटा. दिल्ली वचून बसलो, दिल्लीन तेणे आपले ब्युरोक्रेसी लेवलान तेणे पुश केलो आनी फायनली ते काँग्रेसान डिसिजन जालें आनी थिंगा ड्रामाय जाले. तुमी म्हणलें ते ऋषिकेशान नाच जाले, तेजे मातशें सांगा. ताजी खबर अशी, जेन्ना पयलेंच इलेक्शन काँग्रेसीचें गोंयांत जालें पार्टीच्या, तेन्ना तो इलेक्ट जालो प्रेसिडेंट ऑफ प्रदेश काँग्रेस कमिटी आनी मागीर तो उरलो. कित्याक 1962तली खबर न्ही ती, मागीर हें सगळें सुरू जालां 1963 ऑनवर्ड्स.
तो प्रदेश काँग्रेस म्हणजे तेन्नाच्यान ताजोय स्टँड होच. आनीक इतले बसून म्हज्यान नरेश बाब सांगूंक जाता की नेहरूची जी मायंडसेट तयार जाल्ली अबाउट गोवा, इट वॉज लार्जली बिकॉज ऑफ इनपुट्स गिवन बाय काकोडकर. आनी काकोडकराचें रिलेशन स्टार्टेड फ्रॉम जवाहरलाल नेहरू. तो तांगे घरांत अलाहाबादी पसून रावला इतले बिकॉज फ्रिडम फायटर तेन्ना तो. आनी ही वॉज ऑल्सो पार्टिसिपेटींग इन इंडियन फ्रिडम स्ट्रगल गोंय भायर. आनी मागीर तांणीच ताका सांगलें की आतां इंडिया इंडिपेंडंट जाली, तूं गोंयांत वचून काम कर. आनी ताणें हांगा एक आश्रम सुरू केलो. भायल्यान दाखयलें की आमी चरखा शिकयतात म्हणून, आनी भितरल्यान हें पॉलिटिकल काम सुरू केलें. कळ्ळें न्ही, डॉक्टर लोहिया येवच्या आदीं. आनी तेन्नाय तो डॉक्टर लोहिया बरोबर पळय डिसिजन जालां की 18 जुनाक हें करया म्हणून. तेन्ना ही वॉज व्हेरी मच देर. आनी ताणें ऑर्गनायज करून लोकांक जमयलें. आनी हेर लोकूय आशिल्ले, तो एकलो म्हूण ना, हेर लोकूय आशिल्ले. तेन्नाच्यान तागे हो स्टँड क्लियर की गोवा हॅज ए डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आनी दॅट शूड बी मेंटेन्ड. ही नेहरूची भास. नेहरू 1963 वर्सा गोंयांत आयला आनी ताणें व्हेरी क्लियर सांगलां की गोंयाक एक डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इज कमिटेड टू प्रिजर्व इट. हें पळय मायंडसेट नेहरूचो जाला. ताज्या आदीं कांय गोंयांत येवंक नाशिल्लो. तो काकोडकार आनी मे बी अदर्स ऑल्सो कंट्रिब्युटेड टू इट. सो काकोडकारान हो कन्सिस्टंट स्टँड घेतलो, खंयचो आमकां मर्जर नाका. म्हणजे एक वटेन डॉक्टर जॅक सिकेरूय स्टँड घेतालो युनायटेड गोवन्साचो लिडर म्हणून, दुसरे वटेन तो स्टँड घेतालो. आतां जेन्ना शास्त्रीजीन हांवें उदोळ सांगलो तशें मिड टर्म इलेक्शन्स घेवचे म्हणून डिसिजन घेतलें कॅबिनेटीन, तेन्ना काकोडकाराक वायट दिसलें. आनी तो परतो वचून दिल्लीक सांगूंक लागलो की हें सारकें न्हय, हें डिसिजन आमी त्रासांक फुडवट वयतलें. कित्याक 63th इलेक्शन जालां तेन्ना 16-12 जाल्यात. गोंयांत फकत 28 कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ल्यो. दामम आनी दीव मेळून आमी 30. तेन्ना एकूय काँग्रेसचो येवंक ना. म्हणटकूच हें जर परत जर इलेक्शन घेतलें तेंच कंटिन्यू जातलें. परत 16 त्या वटेन आनी तूं म्हणटलें तांकां मेजॉरिटी मेळ्ळी देखून मर्जी करया म्हणून. हें सारकें न्हय, हें बदलूंक जाय हें सांगत रावलो. आनी दुसरें कारण कितें तर गोंयचो इश्यू जाग्यार पडलो बगर आपल्याच्यान पार्टी वर्क करूंक जायना. कित्याक लोक हेच घेवन आहात, दुसरें कांय काम जायना. गोंयचे आनी मिड टर्म इलेक्शनान कसले मुद्दे आहा ते इम्पॉर्टंट. एक्झॅक्टली त्याच खातीर विरोध जालो की बाबा इलेक्शन म्हणटा तें कित्याक आसता, एका मनशाक इलेक्ट करपाक, पळय कांय न्ही कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान. आतां मनशाक इलेक्ट करतना मनीस पार्टी पळयता, वोटर मनशाक पळयता. हेर लोकल इश्यूज आसतात ते पिक्चरां येतात. म्हणटा तुज्यान कशें म्हणूं येता की इलेक्शनांतल्यान मर्जर इश्यू थारायतलो म्हणून. म्हणजे खरें म्हणत जाल्यार डिसिजन वॉज एब्सर्ड. आतां शास्त्रीजी सारके मनीस आसा म्हणटकच हें उतर घडये म्हजें स्ट्रॉंग जायत. पूण म्हजे कोतान ताणें तें केलें अंडर प्रेशर फ्रॉम महाराष्ट्रा लॉबी. यशवंतराव चव्हाण डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्लो आनीकूय मराठी मिनिस्टर आशिल्ले. जो प्रेशर नेहरू वेळार चल्लो ना तो शास्त्रीजी वेळार बरयलां. हय तें आसा. तें मागीर कळ्ळें काकोडकाराची खबर सांगतना तें येतलें. आतां काकोडकार हें सांगत रावलो तांकां की बाबा सॉल्व करात, पूण ह्या भाशेन न्हय, दुसरे भाशेन. तें कोण आयकना. आनी मागीर कितें जालें, इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट कॉमेस जालें. परत फायल बंद उरली 65. शास्त्रीजी हांगा गेले खंय ताशकंदाक समीट मिटींग जाली रशियेंत. थंय हार्ट एटॅक जावन तो गेले. परत फायल बंद उरली. इंदिरा गांधी प्रायम मिनिस्टर जाली. ती बी त्या फायलीक हात लायना. परत हो फ्रस्ट्रेट जालो कोण काकोडकर. आनी तो सांगता ताणें बरयलां आपल्या तुगेल्या हातूंत सांगलां मुलाखतीक इंटरव्यूंत सांगलां की आपूण एक दीस दिल्ली रेल्वे स्टेशनाचेर वेटिंग रुमांत बशिल्लो. आपूण खूब डिस्टर्बड आशिल्लो, कितें करचें समजनाशिल्लें. गोंयांत वचून कांय काम करप कठीण आशिल्लें. देखून
आपल्या इतल्या एक गाडी आयली प्लॅटफॉर्माचेर, आपूण बसलो वचून भितर आनी आपूण बंद ऋषिकेशाक पावलो अशें तो सांगता. पूण ताजे फाटलो अर्थ बिटवीन द लायन्स हांव अशें वाचतां की निरशेणी हो फ्रस्ट्रेशन पळय ताका आयिल्लें, त्या फ्रस्ट्रेशनांतल्यान तो गेलो. फ्रस्ट्रेशनांतल्यान आख्खो बोगो जालो. हय मागीर फ्रस्ट्रेशनांतल्यान ताणें पळयलें की दिल्लींतले लोक आयकनात आपले वयले फुडारी आनी गोंयांत येवन कांय काम करूंक जायना कित्याक हो इश्यू लोकां तकले आसा म्हणून देखून तो गेलो. हें म्हजें इंटरप्रिटेशन. आनी गेलो तो एक सादूचे खोपींत रावलो. थंय पेपर ना, थंय रेडिओ ना, कांय ना. आनी ह्या वाटेन बोवाळ गोंयांत बोवाळ ताका महाराष्ट्रान किडनॅप केलो वो ताका कोण म्हणटा मारून उडयलो आनी जायतो बोवाळ. मागीर सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय प्रेशर आयलो कितेंय तरी करून सोदूंक जाय ताका, कित्याक एक म्हणजे लिडर मोठो फ्रिडम फायटर, दुसरी गजाल काँग्रेसचो प्रेजिडेंट सारको प्रदेश काँग्रेसचो, तो ना जाल्यार सरकार उबी कशें रावतलें म्हणून तांणी सोद सुरू केलो. तेन्ना ती खबर ताजे कानार गेली आनी ताणें इंदिरा गांधीक चीट बरयली की आपूण ऋषिकेशाक आसा, आपूण आपलो हुस्को करनाकात, आपूण बरो आसा, आपणें कोणें कांय वायट करूंक ना, आपूण जावन आयलां. तेन्ना जून म्हयन्याक आपूण येता आनी तुका मेळटा. ही खबर 1966ची. जुनांत आयलो आनी पयलो मेळ्ळो तो काँग्रेस प्रेजिडेंटीक ऑल इंडिया काँग्रेसच्या. तो आशिल्लो कामराज नाडर म्हणून तमिलियन. ताणें सांगलें पळय हो इश्यू आनी पार्टी डील करतली. आतां सरकारान डिसिजन घेतलां म्हणटकच पार्टीचो रोल गेलो. तूं वचून प्रायम मिनिस्टरा कडेन उलय. म्हणटकच पुरुषोत्तम काकोडकार उठलो, इंदिरा गांधी म्हऱ्यान गेलो. इंदिरा गांधीन सांगलें पळय ह्या इश्यूज आपूण कसलेंच इनिशिएटीव घेना. फायल आसा, फायल भितर दवरल्या, आपूण फुडें वचना फायलीचेर. कित्याक वचना तर तिणें फायल काडून पुरुषोत्तम काकोडकाराक दाखयलें की ते कॅबिनेट मिटिंगेची पळय मिनिट्स बरयलीं तातूंत मार्जिनीन शास्त्रीन बरोवन दवरलें हातांनी. This is the only way to solve the issue of Goa. म्हणटो हें ताणें बरयलां देखून आपूण हात लायना. बरें, मागीर काकोडकार उठलो, दुसरो काँग्रेसींतलो व्हडलो फुडारी आशिल्लो तो मोरारजी भाई देसाय, ताका मेळ्ळो. ताणें ताची फकाणां केली की मिस्टर काकोडकार हेय ताणें कोट केला हाका प्रायम मिनिस्टर हाका मोरारजी देसायाक. मिस्टर काकोडकार यू आर कन्फ्युज्ड. कॅबिनेट डिसिजन इज कॅबिनेट डिसिजन. म्हणजे सांगपाचो हेतू असो की कॅबिनेट डिसिजन जातकच आनी तुज्यान कांय करूंक जायना, तें फायनल. मागीर एक ताणें प्रश्न विचारलो, बरें आसा तूं कांय करना, दुसऱ्यान कोणें जर हो इश्यू काडलो जाल्यार तूं विरोध करतलो? ना, आपूण विरोध करचो ना, पूण आपूण काडना. मागीर तो एस के पाटिलाक वचून मेळ्ळो. एस के पाटील रेल्वे मिनिस्टर आशिल्लो आनी तो ओरिजिनली फॅमिली कोंकणांतली. आनी गोंयचें पयलें इलेक्शन पळय आहा तें सगळें ताणें सुपरवायज केल्लें. म्हणटा काकोडकार कितें सांगतालो तें ताका सारकें कळ्ळें की परत इलेक्शन घेत जाल्यार कितें जातलें म्हण तें सारकें कळ्ळें. तो म्हळ्यार तूं सांगता तें सारकें आसा पूण ताजेर कितें करया. तर खबर काडली ताणी आनी तांकां कळ्ळें की 21 सप्टेंबर 1966 21 सप्टेंबर काँग्रेस पार्लिमेंटरी बोर्डाची मिटींग जावपाचें आनी ती हायेस्ट डिसिजन मेकींग बॉडी ऑफ दी पार्टी. थंय आपूण तो इश्यू काडटा कित्याक थंय काकोडकार मेंबर ना, थंय फकत MPs मेंबर. काकोडकार कांय तेन्ना MP ना न्ही, कित्याक तो प्रदेश काँग्रेसचो प्रेजिडेंट. आनी एस के पाटिलान तें आतां भितर एक्झॅक्टली कितें घडलें हें कोणें सांगूंकूय ना, बरोवंकूय ना आनी आमकां कळूंकूय ना. पूण आयकलो ती खबर अशी काकोडकारा कडल्यान की एस के पाटिलान तो इश्यू मांडलो की हें डिसिजन घेतलो खरें पूण तें शाणेपणाचें न्हय. कित्याक इलेक्शन कॅनॉट डिसायड दीस इश्यू. इलेक्शन आसता तें मनशाक इलेक्ट करपाक. दीस इश्यू शूड बी वन इश्यू बिफोर गोवन्स. आनीक इश्यू आसूंक जायना. आनी तें कोणें ताका विरोध केलो ना, सगळ्यांक पटलें. आतां कितें करुया, मागीर ताणें एक रेजोल्युशन पास केलें आनी त्या रेजोल्युशनांत कितें म्हळें की देर शूड बी ए मेकॅनिजम टू एसर्टेन द विशीस ऑफ गोवन्स ओन्ली ऑन द इश्यू ऑफ मर्जर. म्हणजे इलेक्शन हो मेकॅनिजम भायर उडयलो पूण दुसरो कसलो म्हणटा तो सांगलो ना, फकत उतर वापरलें मेकॅनिजम. आतां
खरें म्हणत जाल्यार रेफरंडम वापरपाचो, कित्याक रेफरंडम खरो रेफरंडम जाता तो ह्या पासत एक इश्यू लोकां मुखार मांडप, इंग्लंडाक ब्रेक्सिटाचेर जालो पळय तसो, आनी लोकांचें ओपिनियन घेवप. पूण आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत कांय प्रोविजन ना रेफरंडम घेवपाचें, इलेक्शन घेवपाचेंच आसा. म्हणटकूच आनी रेफरंडम हें उतर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक नाका आशिल्लें, कित्याक काश्मीरांत ते मागताले आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ना म्हणटालो. पूण हांगा जर केलें तांकां मेळटलें आशिल्लें प्रेसिडेंट आहा म्हणून पळय, म्हणटकच तें उतर नाका आशिल्लें, म्हणून ताणें तें उतर मेकॅनिझम वापरलें. आनी मागीर कायदो करचो पडलो, कित्याक कॉन्स्टिट्युशनांत प्रोविजन ना, तो कायदो नासतना ओपिनियन पोल कसो घेतलो. आनी देखून मागीर बील ड्राफ्ट करपाक होम मिनिस्ट्री कडेन गेलें, कित्याक एज युनियन टेरिटरी गोवा वॉज एडमिनिस्टर्ड बाय होम मिनिस्ट्री. So they created a bill specifically for Goa, Daman and Diu. There was no precedent since independence. कळ्ळें न्ही, पयली खेपे अशे तरेचें बील तयार जालें आनी कायदो तयार जालो. थंय प्रॉब्लेम आयलो होम मिनिस्ट्रीक की हाका नांव कितें दिवचें, मेकॅनिझम म्हण तें उतर वापरून कोतायना कायद्याक. तेन्ना थंय सेक्रेटरी आशिल्लो LP सिंग IAS ऑफिसर, ताणें हें नांव सुचयलें. आतां ह्या संबंदानूय आमच्या मनांत गोंदळ आशिल्लो, कोणें सुचयलें म्हण तें कळनाशिल्लें. गोंयच्यान कोणें सुचोवंक ना हें कळटालें, पूण थंय कोणें सुचयलें. मागीर आल्बान बाब कुटो, घडये तो कलीग आसो LP सिंगाचो, कित्याक तोय IAS ऑफिसर, ताणें आमकां सांगलें की हें उतर ताणें योचलें आनी घालें म्हणटा तूं भितर ओपिनियन पोल. कायदो जालो आनी तो कायदो पार्लमेंटान नोव्हेंबरान पास केलो. सप्टेंबरान डिसिजन जाल्लें तें काँग्रेस पार्टीचें. मागीर तें सरकारान घेतलें आनी कायदो पास जालो नोव्हेंबरांत, आनी तेन्नाच तांणी डेट डिक्लेअर केली 16 नोव्हेंबराक वोटींग जातलें म्हणून. आनी मागीर एकदम नेटान प्रचार सुरू जालो. तो प्रचार सुरू जातकच तुका हांवें वदोळ सांगलो त्या भाशेन प्रचार सगळ्यांनी एकठांय येवन केलो ना. दोन तरा सारक्यो सेपरेट आशिल्ल्यो. एक महाराष्ट्रवादी जे आशिल्ले मर्जरिस्ट, तांचें एकूच प्लॅटफॉर्म, बांदोडकारूय तेंच प्लॅटफॉर्म यूज करतालो, आनी जे महाराष्ट्रांतल्यान येताले पुरारी PSPचे हांवें तुका सांगलें ते बॅरिस्टर नाथ पै, SM गोरे, SM जोशी, नाग गोरे आनी पिटर आल्वारीस, हे मेन तांचे लिडर जे बांदोडकाराक एडवायस दीत आयिल्ले. आनीक ते प्रचाराक येताले तेंच प्लॅटफॉर्म, कला पथकां येतालीं तेंच प्लॅटफॉर्म, म्हणजे एकूच प्लॅटफॉर्म, एकूच लिडर. खंय फॉर द मर्जर गोंयकारांचो. हांगा कितें जालें, हांगा आदी हांवें सांगलें त्या भशेन 5 ग्रूप जाले आनी 5य इंडिपेंडंट. एक युनायटेड गोन्स, तो आपले प्लॅटफॉर्म यूज करतालो प्रचार करपाक. थंय काँग्रेसमॅन वो हांव पावनाशिल्लो त्या प्लॅटफॉर्माचेर. काँग्रेसचोय आपलें प्लॅटफॉर्म आशिल्लें, जंय युनायटेड गोन्स मनीस पावनाशिल्लो वो हांव पावनाशिल्लो. राष्ट्रमत ग्रुपाचें एक प्लॅटफॉर्म आशिल्लें, जें नॉन पार्टिजन, म्हणजे पार्टी ना ताका, नॉन पॉलिटिकल. आमी खंयच्या पार्टीन आशिल्ले पूण होच इश्यू घेवन बशिल्ले. एक संघ प्रदेश ज्योत, शाबू देसाय म्हणटा तो आदी महाराष्ट्रवादी गोमंतकाचो लॉयल वर्कर, पूण ह्या इश्यूचेर तो भायर सरलो, आपल्याक विलिनीकरण मान्य ना म्हणून. आनी ताणें ती संघ प्रदेश ज्योत म्हणजे ड्युटी पिकअपीचेर बसयली आनी प्रचाराक भायर सरलो. गोंयभर ती ड्युटी भोंवली आनी लोकां मदीं प्रचार केलो की ना, हें विलिनीकरण आमकां वायटाक पडटलें, हें जावपाक जायना. आनी ताजे सभेनी आमी उलयल्यात. म्हणजे समज संघ प्रदेश ज्योत वास्को गेली आनी रावली थोडो तेंप, मेजर टावनांनी ती रावताली, हेर कडेन चलत वताले, थंय सभा जाताल्यो. आनी त्या सभेंतूय आदी अशे वेगळे वेगळे पक्षांचे किंवा खंयचेय लोक आसत जाल्यार उलयताले. प्लॅटफॉर्म संघ प्रदेश ज्योतीचे. आनी उल्हास बुयांवाचें कला पथक, तें इंडिपेंडंट पूण कॉपरेशन आशिल्लें दोगांय मदीं. म्हणटच 5 इंडिपेंडंट ग्रूप वावुरले. आनी हे सरप्रायझिंगली तो मे बी आमच्या गोंयकारांचो गूण वा डिफेक्ट म्हणूं येता की इवन पुर्तुगेजा कडेन झगडटना बसून आमचो एक वोट जावंक ना. कितल्योश्यो ल्हान ल्हान पार्टी जाल्ल्यो, थोड्यो
पिसफूल मार्गान वचपाच्यो, थोड्यो वायलंट मार्गान वचपाच्यो, अशें जायतें जाल्लें. तो आमचो मे बी इनहेरंट अटॅक डिफेक्ट. आमी सट करून एकवट पळय करूंक जाय, तो करनात. आनी हांगा एकवट जालोच ना. पूण कोणेच एकमेकाच्या आड कांय उलयलो ना, कोणाचेच एकमेका भितर फ्रिक्शन जालें ना, आनी सगल्यांनी मॅसेज दिली ती एक. ताजो दुसरो फायदो म्हणूं येता आमच्यांनी. फायदो असो की एकूच मॅसेज लोकां म्हऱ्यान पावली. कोणूय उलोवं, युनायटेड गोवन्साचो NUP मेंत आसूं, वो चंद्रकांत केणी आसूं, वो शाबू देसाय आसूं, लोकांक एकूच सांगलें. ते आपले बॅनर घालनासले. बॅनर आपलो फकत एकूच ना बॅनर वेगळे वेगळे घालताले. तुम्ही म्हणले एकूच 2 पानांच आसताले. ना ते फकत 2-3 कडेन घडलां. आनी तातूंतले 2 मिटींग म्हाका उगडास हांवें सांगल्यो त्यो काकोडे आनी उसगांव. तें कशें, ज्या जाग्यार पॉलिटिकल पार्टी स्ट्रॉंग ना. समज युनायटेड गोवन ज्या जाग्यार स्ट्रॉंग आसा तो आपलो प्लॅटफॉर्म घालता. काँग्रेस स्ट्रॉंग आहा थंय काँग्रेस आपलें प्लॅटफॉर्म घालता. हांगा खंयची पार्टी स्ट्रॉंग ना म्हणटकूच वर्कर आमचे भशेन आमकां दिसता की कितेंय तरी करूंक जाय, हेर लोकांकूय सांगूंक जाय, आमीच फुडें सरतात आनी मिटींग आपयतात. आनी त्या प्लॅटफॉर्माक फाटल्यान बॅनर 2 पानां. कित्याक खंयचो पक्ष ना, खंयची संघटना ना, आनी कोण मनीस ना. म्हणटकच फकत सिंबॉल फोकस करपाचो. ह्यो फ्यू मिटिंग्स अश्यो जाल्यात. आनी ज्या मिटिंगांनी 2-3 ग्रुपांचे लोक उलयल्यात. उलोवपाक तांणी काकोडेची मिटिंगेक डॉक्टर जॅक सिकीर आहा, दोतोर लुईस बार्बोस आसा, आनी पणजेचो आमदार तेन्नाचो यशवंत देसाय आसा. फोटो आसा म्हजे कडेन. हांव उलयतां त्या फोट्यांत. स्टेजीर बशिल्ले आहा तातूंत गांवचे लोक आसात आनी मदीं एक जाणटो मनीस अध्यक्ष म्हणून बसला. आनी उलोवपाक आमकां सगळ्याक आपयल्यात. आमी गेल्यात आनी सगळे एकूच उलयतात. वेगळे वेगळे ग्रुपांतले आसले तरी उलयतात एकूच भास. हें ताजी एक पेक्युलरिटी आशिल्ली. पूण एकठांय अशें म्हणजे एक संघटना फेडरेशन करता पळय केन्ना केन्नाय, ऑर अलायन्स करतात, तशें कांय नाशें. सो ते सगळ्यांचे जालें 16 जानेवारी 1967. हय. ओपिनियन पोल घडोवन येयलो. हय. 17 तुम्ही म्हणले ते सगळे बॉक्सीस बी ते सगळे पणजे हाडले ताणें. 18 आनी 19 हे जालें. 18 19 मातशें डिटेल्स. थंय एक बरें हें जालें. कितें सांगता तुका, कितें म्हणप ताका म्हाका कळना. एंग्जायटी आमकांय बी आनी तांकांय बी. ताजे मदीं एक गजाल सांगता जी पेक्युलियर परती. इलेक्शना वेळार सरकार रिजायन जायना. ते नदरेन आमचें इलेक्शन फेर न्हय. म्हणजे लेवल प्लेईंग ग्रावंड मेळना. सरकार एका पक्षाचें उरता, तोय इलेक्शन लडयता, विरोधी पक्षूय लडयता. पूण हांगा केंद्रान सुचयलें की सगळें फेर जावचें, ह्या पासत बांदोडकारान रेजिग्नेशन दिवचें म्हणून. हय. ती एक पेक्युलरिटी ओपिनियन पोलाची. ताणें विदावट एनी हेजिटेशन ताणें रेजिग्नेशन दिलें. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ही डिसॉल्व केली असेंब्ली ना. सर म्हाका मातशें बिफोर वी मूव अहेड सांग. द होल डिसिजन घेतलेले कॅबिनेटान कितें तुमी रिइलेक्शन मिड टर्म इलेक्शन करा. कित्याक 63 जाल्लें न्ही डिसेंबर. मिड टर्म दे हॅव टू डिसॉल्व द फर्स्ट असेंब्ली. नॉट नेसेसरिली. ना तुम्ही मिड टर्म केले समज. मिड टर्म हिंगा करूंक ना. हिंगा आमी घेतले ओपिनियन पोल, सेपरेट एक्ट. व्हाय दे हॅव टू रिजायन? एक्झॅक्टली. ते ताजे एकटा नासले ना. ताजे ना एकटाच नाशिल्लें तें. इट वॉज अ सजेशन. बांदोडकार कूड व्हेरी वेल ओपोज. आनी हांवें आयकल ती खबर अशी की मागीर पळयत जाल्यार ते महाराष्ट्रांतले मेंटॉर्स आशिल्ले, दे ब्लेम्ड हिम की तुवें हय म्हणपाचें न्हय म्हणून. पूण ताणें मे बी आउट ऑफ इग्नोरन्स ऑर आउट ऑफ हें कितें गुडविल की फेर प्ले आसचो, लेवल प्लेईंग फील्ड आसचें, आनीक दोगांनी आपआपली मतां घालचीं. म्हणजे केंद्राची सुचोवणी त्या पासत लेवल प्लेईंग फील्ड. कित्याक हो जर सत्तेर आशिल्लो, ही कूड इन्फ्लुएन्स सम पीपल न्ही, आनी विरोधाक तें करूंक मेळचें नाशिल्लें. म्हणटकच लेवल प्लेईंग फील्ड हाडपाक ताका रिजायन जा म्हूण सांगलो. आनी देन ते डिसॉल्व द असेंब्ली.
हें म्हत्वाचें. आनी हो 16 तारखेक मतदान जालें. मतदान पिसफूल, कसलें वायलन्स ना, कांय ना, सारकें पिसफूल. आनी थंय बी युनायटेड गोवन्साचो रोल बरो आसा. आनी तो रोल कसलो, सगळ्यांनी केलो म्हणटू, पूण तांचो रोल जाता तितल्या चड वोटरांक वोटींग करूंक लावपाचो. कित्याक खूब लोक सुसेगाद घरांत रावतात इलेक्शना वेळार बी. पूण हांगा कितें जाल्लें, प्रचार इतलो जाल्लो आनी लोकांक दिसतालें की हें संकश्ट आमचेर येता म्हूण. सो टू डिस्पेल दॅट जण एकलो भायर सरलो. आनी थंय युनायटेड गोवन्सानूय काम बरें केलें, काँग्रेसीनूय केलें. वोटींग पिसफुली जालें. मागीर 17 तारखेर ते बॉक्सीस थंय सांगला त्या भशेन हांगा हाडल्यो, पणजे हाडल्यो. आनी 18वेर कावंटींग सुरू जालें. कावंटींग सुरू जालें पेडणेच्यान, नॉर्थ टू सावथ अशें गेलें तें. आनी सांजवेळ जाता म्हणसर नॉर्थ गोवा न्ही, आनी नॉर्थ गोवा इज हिंदू डॉमिनेटेड एरिया. आनीक ह्या सगळ्या परिस्थितींत कितें आशिल्लें, इन द बिगिनिंगा म्हणजे सून आफ्टर लिबरेशन ऑर 63 म्हणया, दिस इलेक्शन जालें तेन्ना ऑलमोस्ट 99% हिंदूज वॉन्टेड मर्जर. मराठी स्पीकिंग ऑल्सो ना, कोण गोंयकार मराठी उलयना. उलयताले सगळे कोंकणी. पूण परंपरा अशी की मराठीन बरयताले, वाचताले. आमची भास मराठी, कोंकणी म्हण ती फकत उलोवपाची. म्हजो बापूय त्या कॅम्पांतलो. म्हजो बापूय हू हॅड रिटर्न फ्रॉम पोर्चुगल इन 62, फ्रिडम फायटर म्हणून थंय डिपोर्ट केल्लो ताका, इम्प्रिजनमेंट दिवन. तो त्या कॅम्पांतलो, खंयच्या आमची भास मराठी म्हूण पेच्या. तें जनरेशन तशें मानतालें. आनीक ताका लागून 99% लोक हिंदू मदीं वॉज फॉर मर्जर आउट ऑफ आयदर इग्नोरन्स ऑर दीस इमोशनल इम्पॅक्ट. आनी इतल्यांनी नरेश बाब 1963 आमी लोहिया मैदानाचेर मिटींग घेवन कोंकणींत उलयले. कित्याक हिंदू मदीं संवय कितें आशिल्ली, तूं वसला न्ही, दोगूय शेजरा शंकर बाब आनी तूं दोगूय कोंकणीन उलयतात. मायकाचेर उलोवंक कॉमेस केलें की तो मराठींतल्यान उलयता. ही परंपरा आशिल्ली हिंदू मदीं, कळ्ळें तुका. आपले भितर कोंकणीन उलोवप आनी मायकार वचोंकच मराठी उलोवप, अशें केल्लें. म्हणटकच ताका लागून हो 99% सामको लोक आमचेर फातर मारल्यात थंय कोंकणी उलयली म्हणून. बरोवंक तुमचो ओपोजिशन आशिल्लेंच. आनी तें केन्ना तें गोंयची सुटका जावची 40 वर्सां आदीं सुरू जाल्लें. ओपोजिशन टू रायटींग कोंकणी. ती कोंकणी म्हूण ती बोली, उलोवपाची भास. ती बरयता म्हणजे कितें तुमी, ती बरयता म्हणजे तुमी मराठीचे दुस्मान. हें कॉमेस जाल्लें 1940. तीच हें ट्रेडिशन हांगा आयलें, गोंयांतूय आयलें. आनी आमकां पयलीं खूब विरोध हो तो कोंकणीवादी म्हणून बोट दाखयताले. कित्याक थोडे आशिल्ले. हो टायड बदलूंक जाय आशिल्लो. दॅट वॉज द मेजर चॅलेंज. कित्याक म्हजें कोताना नो member of Catholic community ever asked for merger. Never. Nor did he say आमची भास मराठी. म्हणटकच तांकां कन्वर्ट करपाचो प्रॉब्लेमूच नाशिल्लो, वो कन्विन्स करपाचो प्रॉब्लेम नाशिल्लो. प्रॉब्लेम आशिल्लो तो हिंदू समाजाक. इमोशनली इतले चार्ज आशिल्ले की आयकूंकूच तयार नाशिल्ले. आमकां फोंड्यां गेल्यार मिटींग घेवंक दिनाशिल्ले. कित्याक ते हिंदू डॉमिनेटेड एरिया न्ही ती. आनी बांदोडकराचो तो स्ट्रॉंग होल्ड सारको. रस्त्या वेल्यान पास जातना दार उक्ती गाडयेचें आसत जाल्यार तांतयां आनी टोमाटो मारताले. मिटींग दवरली जाल्यार म्हऱ्यांत येवन पिकअप हाडून दवरताले आनी मोठ्यान व्हडल्यान पदां लायताले, महाराष्ट्र माझा म्हणून. आयकूं येवचें न्ही म्हणून लोकांक. असलें सगळें करताले. इतलें सिच्युएशन आशिल्लें पळय तें एक फॅक्टर राष्ट्रमत. आनी तो मराठी नाशिल्लो, तो क्रिस्तांवां मदीं सर्क्युलेट जायनाशिल्लो, हिंदू लोकां मदींच. 63च्यान हे इश्यू दोडायत रावलो.
महाराष्ट्रान जर हिस्ट्रीचो इश्यू काडलो, हिस्ट्रीचो इश्यूचेर उलयले, जॉग्राफिकल इश्यू काडलो ताजेर उलयले, कल्चराचो इश्यू काडलो ताजेर उलयले. मागीर इकॉनॉमीक वायबिलिटी ना म्हणून एक इश्यू आशिल्लो. गोंय ल्हान देखून गोंय वायेबल स्टेट जावची ना, देखून हय देखून ते महाराष्ट्रान घालूंक जाय, ताकाय रिप्लाय दिवचो पडटालो. ह्या भशेन महाराष्ट्रान तांचे एक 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 पॉयंट जोडायत आयले अप टू 67. तर प्रचार असो जालो. एका वटेन एक प्लॅटफॉर्म, दुसरे वटेन 5 प्लॅटफॉर्मां, पूण एंटोगॉनिझम ना. एकूच मॅसेज लोकांक पावली. आनीक वोटिंगूय खूब जालें. म्हाका उगडास आसा त्या प्रमाणे 86% जालें. 86%. आनी पिसफूल जालें. आनी एकंदर प्रचारांतूय वायलन्स व्हडलेंशें जालें ना. थोडें जालां, थोडें हांवें सांगलें तशें. एक टोमाट आनी तांतयो मारप, ना जाल्यार ती रॅली आमची ती मोटारी फातर मारून फोडल्यात. आनी सरप्रायझिंगली त्या वेळार आमचो आज आमदार आहा तो रवी नायक आमचे बरोबर, तो तरणाटो तेन्ना, तो अगेन्स्ट मर्जर. मागीर तो एमचीत गेलो आनी मागीर विचारनाका. सो ते पॉलिटिक्स. पयली दिसा 18 तारखेक सकाळीं पेडणेच्यान कॉमेस केलें आनी ती सगळी एरिया मर्जरिस्टांची, ते डॉमिनेटीव. सांजवेळ जाता म्हणसर तांकां लीड मेळ्ळो. आतां आमी जाणा आशिल्ले, एक प्रामाणीकपणान सांगता की ते कॉन्फिडंट आशिल्ले आमी जिखतले म्हणून. कोण? महाराष्ट्रवादी कॅम्प. अशें बसून म्हणटात की थंय महाराष्ट्रांत एक रथ तयार केल्लो गोंयांत हाडपाक, की जैताचो रथ म्हूण. आनी आमी पुक कित्याक आमी ट्राय केल्या लोकांक कन्वर्ट करपाची, पूण कितली जाल्या तें कळपाक मार्ग नाशिल्लो. म्हणटकच पूण पयले दिसाचें इलेक्शन हें कावंटींग जेन्ना सोंपलें, लीड तांकां मेळ्ळो. पूण आमकां कळ्ळें फाल्यां कितें जावपाचें आहा तें. तांकां कळ्ळें ना महाराष्ट्रांत. तांकां कितें दिसलें की लीड मेळ्ळो न्ही आज, फाल्यां आनी वाडटलो. पूण नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा हातूंतलें डिफरन्स आमकां कळटालें तें तांकां कळूंक ना. म्हणटकीर कावंटींग 60 पावलें तेन्ना तो लीड गेलो, उरफाटो लीड आमचो कॉमेस जालो. आनी तो काणकोण मेरेन पावलो दुसरे दिसा तेन्ना आमकां 54% वोट्स मेळ्ळे आनी जिखले. नाजाल्यार जिखूंक पावचें नाशिल्लें. Please like, share, subscribe to Alert Goans.